सोडचे ना रे सोडचे ना रे सोडचे ना. मित्रांनी आपलो सपोर्ट दाखयलो पेडणेच्या पत्रकार मित्रांनी. कदाचित तांकां दिसलें आसा जनतेचो सपोर्ट जावंक जाय जाल्यार आमी फाटल्यान आसूंक जाय. म्हाका पत्रकार मित्रांचें कौतूक दिसता की ताणें सपोर्ट दिलो, पूण थोडी खंत दिसता की अजून पर्यंत आज 5वो दीस लोकप्रतिनिधी जे पंच, सरपंच आणि नगरसेवक, नगराध्यक्ष जे सगळे जाण सांगतात की बरें आसा तें हॉस्पिटलां, पार्सेकारांचें तेन्ना बरें प्लॅनिंग केल्लें, पूण उतरपाची तयारी ना, हांगा सपोर्ट दाखोवपाची तयारी ना. म्हणजेच तुमी भितात कोणाक? म्हणजे सरकारचो हेका विरोध आसा काय कितें अशें हांकां कोणी तरी सांगलां काय कितें? का आमदाराचो विरोध आसा काय कितें? मुख्यमंत्र्याचो विरोध आसा का आरोग्य मंत्र्याचो विरोध आसा? हे लोकप्रतिनिधी आसा जे जनतेन तुका 5 वर्सां खातीर जर निवडून दिल्ले आसा. म्हाका एक बरें दिसलें, म्हज्या कुशीक हांगा एक नवी झेडपी जी 14 जाणां आसात निवडून आयल्या, 4 जाण तितूंतले एक झेडपी म्हज्या बाजूक आसा, त्यामुळे आय सॅल्यूट हर. 14तले एक जायना, 25% तरी रिप्रेझेंटेशन आसा. म्हाका दिसता बाकीच्याय 3 झेडपींनी आनी 2 आमदारांनी, आमी लोकप्रतिनिधी आसात, बाकीच्या सगळे 19-20 ज्यो पंचायती आसात, नगरपालिका आसात, ह्या सगळ्यांनी देवूंक जाय हेतून. सगळे देवले जाल्यार हो विशय लगेच सुट्टा. ते आंदोलन बाबू जॉनाचे किंवा कांदोळकाराचे किंवा प्रभुदेसायाचे किंवा कोरगांवकाराचे अशें जावचें न्हय. ते आंदोलन जनतेचें जावंक जाय आणि खूपच आवश्यकता आहे हॉस्पिटलाची. ह्या हॉस्पिटलाचे म्हणजे आमी खूब फावटी म्हणटात की पेडणेकारांक पूरक आसा म्हणून, पेडणेकारांक फायदो जातलो. आमी पेडणेचे म्हणटा आसतना, पूण पेडणेकारांक फायदो जातलो म्हणटा आसतना जर मेडिकल कॉलेजच्या दर्जाच्यो जर फॅसिलिटीज हांगा तयार जाल्यो जाल्यार हांगासरले लोक जे थंय वतात तो प्रेशर देंवतलो. सर आणि एक विषय आसा की शकना. जणू म्हाका येवन विचारतलो जर जाल्यार ताका हांव उत्तर दिवंक शकता, पूण तरी तुवें काडलोच विशय म्हणून सांगता. हे 14 सुरू केल्ले, 14 टेंडर बिंडर हो प्रोसेस. प्रत्यक्ष बांदकाम म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर 15 2 वर्सांत येदी इमारत जाली. अरे केदी इमारत आसा ही? मेडिकल कॉलेजीचें लिंक हॉस्पिटल करपाचें न्ही, मेडिकल कॉलेज उबें जावंक शकता अशे क्षमतेची ही इमारत आसा. 2 वर्सांत कंप्लीट जाला. म्हाका तुमी जर परत हाडलो हांगा जाल्यार ते हांवें फुडें कशें करप? तर फुडें करप जेका तुमी निवडलो, जेका जायंट किलर केलो ताणें करप न्ही तें. ताची कितें जबाबदारी? फक्त फाटीत बसोवप आनी ताच्या नंतर जायंट किलराकय उडयणारो जो सुपर जायंट किलर आयलो तो बाबडो अत्यंत म्हणजे हसत आसता. तो म्हणजे बरी गोष्ट आसा जाल्यार हसप हें स्वाभावीक आसा. ताच्या आंगलट सुद्दां कितें आयलें जाल्यार हसता तो कितें करता हसून हांव नको, हसत आसता. म्हणजे ताका खंयचे सांगलें, ताणें प्रश्न विचारलो विधानसभेत. हांवें 2-3 फावटी पळयलां, दर फावटी तो हो प्रश्न विचारता. अरे बस रे, आमी करतात, डिसेंबरांत करतात. तो हो बसलो. आतां काल ताका सांगलां ह्या जानेवारीन करता म्हणून, जानेवारीच्या अखेरी पर्यंत करता म्हणून. ताका आनंद जालो, बसलो. अरे जानेवारी पर्यंत कशें जातलें तें? तातूंत ताणें जर माहिती करून घेतली खुद्द प्रश्न विचारणाऱ्यान, भितर ऑपरेशन थिएटरां कितलीं आसात, भितर डिपार्टमेंट्सां कितलीं आसूंक जाय, तेची हे OPDs कितल्यो आसतल्यो, कसले कसले वॉर्ड्स आसतले, ही जर स्वता माहिती करून घेत जाल्यार तो मंत्र्याक विचारपाचो, बाबा रे तूं 30 तारीख पर्यंत म्हणटा ते तिचल्लो जो ऑपरेशन थिएटराचो कॉम्प्लेक्स आसा तेतूर कितलीं ऑपरेशन थिएटरां आसात खबर आसा, ताची वेवस्था कितें जाल्या, ताचें टेंडर केन्ना आयलां किंवा तातूंतलें कितें इन्स्टॉलेशन चल्लां, तें केन्ना कंप्लीट
ती ऑपरेशन थिएटरां कंप्लीट जाल्या शिवाय आमकां कित्याक जाय ती तिचर दोतोरांची रिक्रुटमेंट जावंक जाय. मेडिकल कॉलेजीचे शेअर करताले ही गोष्ट बरी आसा, पूण ह्यो गजाली ताणें पूण तो समजून घेना. ताका सांगलें डिसेंबर आतां हे म्हयन्याक जातलें, येस बसलो तो. अशें कशें जातलें? सर आता 30 तारखेक तेंच्यांनी दिला डेट आणि जर ते शिफ्ट जर करतात हाचेर तुमचो विरोध आसतलो. नाही हे शिफ्ट करपा खातीर ते केल्लेच ना. हे पळय CHC जें आसता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हे 20 बेडाचें आसूं शकता, 25 बेडाचें आसूं शकता, घडयेक 30 बेडाचें आसूं शकता. ते 100 बेडेड आसूं शकना. ते बांदलां हे इंडिपेंडंट गोवा मेडिकल कॉलेजीक लिंक करपा खातीरच हॉस्पिटल म्हणून बांदलेलें आसा. ताका लागून मेडिकल कॉलेजाकूच ते लिंक जावंक जाय, ना जाल्यार तो पयसो फुकट. मुख्यमंत्री किंवा आतां मंत्री मुख्यमंत्री म्हणटा जर जाल्यार तो चर्चेचोय विशय जावंक शकता. आनी जर मेडिकल कॉलेजाक लिंक करप अशें जर नासलेलें जाल्यार मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचेर खटलो घालचो मरे. सरकारचो पयसो 100 कोटी फुकट घालयलो ह्या नालायकान म्हणून आनी खटलो घाला. तेची एप्रोप्रिएट एप्रुवल, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल, फायनान्शियल एप्रुवल, कॅबिनेट एप्रुवल ह्यो गोश्टी असल्या शिवाय ते जातलें कोण सांगता? हो आमदार आमचो बडबडटा, हांव समजू शकता. खंयच्या मंत्र्यान क्लियर केल्लेले न्हू, खंयच तशें बरयलेलें ना, त्याच्यामुळे आम्ही करूंक शकत. म्हजे कडेन मागणी नासली अशी न्ही, मागणी आसली. हे जुने जे CHC आसा तेची दशा जाल्ली आसा आनी मातश्यो थंय बऱ्यो सुविधा जावच्यो. आनी त्यामुळे जुना हॉस्पिटल जो आसला CHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तो आमी रिफर्बिश करपाक घेतलेलो आहे. आनी म्हाका एक्झॅक्ट फिगर खबर ना, पूण 3 ते 4 कोटी अशे खर्च केल्यात तेजेर आनी बऱ्या पद्दतीन रिफर्बिश जाल्लो आसा. अजुनूय तेची क्वॉलिटी तशीच आसा, पूण तो करता करता लक्षांत असा आयला की पेडणे तालुक्याची लोकसंख्या विचारान घेतल्यार पेडणे तालुक्याचो ज्या पद्दतीन विकास आणि लोकसंख्येत विस्तार जाता, थंय ज्यो नव्यो नव्यो गोश्टी येतात ह्यो सादारणपणे एका वेळार पेडणे तालुको हो सगळ्यांत फाटलो तालुको असो धरलो वता. पूण आतां डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तालुको हो नंबर 1चेर आसा आनी ताका लागून शैक्षणीक तशेंच आरोग्य विशयक सुविधा हांगा वाडूंक जाय. हांव शैक्षणीक क्षेत्रांतूच वावरणारो, त्यामुळे ते म्हाका कोणें व्हडलें सांगची गरज ना. पूण आरोग्य विशयक सुविधा हे रिफर्बिश करपाक घेतकीर आमी आनी एक एडिशनल मोठा हॉस्पिटल 100 बेडेड हॉस्पिटल प्लॅन केला. आनी सुरवातीक तर हॉस्पिटल म्हणूनच आसला, ही गजाल खरी. पूण तो बांदपाक घेतकीर काही गजाली अश्यो घडत आयल्यो. मेडिकल कॉलेजीचे सीट वाडोवप आसले, त्या वेळार इंडियन मेडिकल कावन्सिलान ज्यो कंडिशन्स घातलेली तातूंत फॉरेन्सीक डिपार्टमेंट इम्प्रूव करपाक गोवा मेडिकल कॉलेजीचो, तेतून लेडीज हॉस्टेल नवीन बांदपाक आमी 300 बेडांचे लेडीज हॉस्टेल बांदले. मागीर गार्ड आसतात जे रेजिडेंट डॉक्टरा नंतर तांचे खातीर रावपाच्यो वेवस्था करपाचे. मागीर एग्जामिनेशन हॉल, लायब्ररी हॉल आनी तातूंत ग्रामीण भागांत गोवा मेडिकल कॉलेजीचे आनीक केंद्र जाचो उपयोग तितल्या लोकांकूय जातलो आनी हांगासरल्या
जे शिकाऊ डॉक्टर आसात, रेजिडेंट डॉक्टर आसात, प्रॅक्टिसींग डॉक्टर्स आसात, तांकांय गांवाचो सराव जातलो म्हणून जशें सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक हॉस्पिटल आसा, मंडूर ह्या गांवांत जशें हॉस्पिटल आसा तें म्हाज्या अंदाजान 40 बेडेड हॉस्पिटल आसा जें GMCक लिंक्ड आसा. तशेंच पेडण्यान हॉस्पिटल जावचें 100 बेडेड हॉस्पिटल जे GMCक लिंक्ड आसचें. हें आमी इमिजिएट सुरू करतना हो विशय केलो. आमी इंडियन मेडिकल कावन्सिलाक एक गोश्ट कंप्लाय करता आसतना हे आमी 100 बेडेड हॉस्पिटल बांदतान हेचे रेफरन्स दिल्लो आसा आनी तातूंतसूनच जे सीट वाडोवपाची जाली गोश्ट ती सीट वाडोवप जालें. बरी गती दिल्ली म्हणजे म्हाका याद आसा 2013 आमी रिफर्बिशींग करपाक हें हॉस्पिटल घेतलें आनी 14 आमी त्या हॉस्पिटलाचो पावो घातलो. खंयच्या नवीन हॉस्पिटलाचें 100 बेडेड हॉस्पिटल. येदें व्हडलें हॉस्पिटल 2 वर्सांत स्ट्रक्चर करप ही खरी म्हणजे विक्रम तो. म्हणजे येदें हॉस्पिटल बांदपाक 2 वर्सां आनी सुरू करपाक आतां 10 वर्सां जालीं तरी सुरू जायना. हांव 2017 हांव डिफीट जालो. म्हाका दिसता हांवें वर्साचो मिस्टेक केलीशी दिसता एक. हां, डिफीट जातकीर खरें म्हणजे गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ह्या हॉस्पिटलाचेर मोडलेले पयशे हे म्हज्या बोल्सांतले न्हय. त्यामुळे म्हाज्या नंतर येणाऱ्या आमदारान ते फुडें व्हरप आसता. नवीन आमदार एक आयलो, ताणें बाबड्यान उद्घाटन केलें आनी 3 बेडी घातल्यो डायलिसीसच्यो. त्यो आसात थंय. आनी कालच हांवें आयकलां हातूंत मेडिकल कॉलेज हातून विधानसभेन की येणाऱ्या 30 तारखेक परत उद्घाटन जाता म्हणून. तेतूंत कितल्यो बेडी मेळटल्यो हांव सांगूंक नको. पूण खरीच पेडणेकारांची थट्टा जाल्ल्या. हांव खरें म्हणशीत जाल्यार जे आमच्या मित्रांनी काही हो विशय घेतलो आनी गेले 2 वर्स ते तापयतात. म्हाका एका वाटेन बरेंय दिसता म्हणजे कोण तरी हेच्या फाटल्यान आसा. पूण हांव ह्या सगळ्या चळवळी कडल्यान 2 पावलां पयस रावलो. हेचें ठरून कारण अशें की ना ते लक्ष्मीकांत पार्सेकारूच करता आनी ताका पॉलिटिकल स्वप्नां पडटात परत आनी ताका लागून ताणें हे चाळोवन घातलां. त्यामुळे हांव पूर्ण फाटीं आसलो. बाबडो लोगो सुरू करताय म्हजे कडेन सर तूं येता न्ही फालच्यान आमी सुरू करता ना म्हळें तुमची ताकद कळोंक जायी आनी जनतेक हे बिगर राजकीय आसा आनी हो लढो हो जनतेचो लढो आसा हे सरकाराक कळूंक जाय. आनी जनतेचो लढो हो हळू जनतेचो लढो म्हणूनच हो फुडें येता. तेचें क्रेडीट म्हजें नांव जरी खंय आयलें तरी तेचें क्रेडीट म्हाका वचना. तें जनतेक जो निर्धार केल्लो दिसता दर दिसा ताका हे सपोर्ट वाडटा. ताणें उलयल्लें काय हांव आयकूंक ना. तो म्हाका सांगीत जर खंय कितें बरयल्लें आसा हें दाखय म्हणून जाल्यार सोदूं येता सुद्दां. म्हाज्याय कडेन काय मी कितक्या लिहिल्लो आसा त्या 5 वर्सां आनी समजा लिहिल्लाय नासला जाल्यार ली मरे तूं ली मरे. लिहिल्ला नासला जाल्यार तुका लिहूंक कळना. सगळ्यांत मी लिहून दवरूंक जाय. ते तशेंच म्हणटा सर तुमी लिहून दवरूंक जाय आसलें. लिहून दवरूंक जाय आसा. मी खंयची गजाल लिहिल्ली हे करतो. खंयची लिहून दवरलेली म्हाका सांग. ते पार्शात ते आमी ब्युटिफिकेशन केलां ते कितें खाजन गुड्डो आमी ब्युटिफिकेशन म्हणून केलें. फुडल्या लोकांक वचपाक वाट केली. थंय मी हय दिवाळी सेलिब्रेशन करा म्हणून लिहून दवरलेलो. चोपणें ब्युटिफिकेशन केलां
थिचल्ले बाबडे नुस्तें विकताले तांकां हालयलीं थिचल्ले आनी ती तेन्ना तिडक काडीत भजेर बीन पूण तेंची ऑल्टरनेट वेवस्था थंय ओवर हेड टँक आसली रिजर्वेयर आसलो तो उडयलो अनयुज्ड आसलो थंय तांकां बसपाक जागा केली हे बरें ब्युटिफिकेशन केलें फावंटन घातले बऱ्यो इल्युमिनेटींग लायट्स बीन घातल्या फावंटन बंद पडला ते लिहून दवरूंक जाय ते चालू कर म्हणून ना तेणें लिहून दवरूंक ना त्यामुळे चालू कशें करचें आमी अशें आसा आनी तशें जाल्यार ते जे उंच खांबे आसत त्या खांब्याचेर जे कटआउट लायल्यात थोबडे लायले दाखोवपाक जर चवथीक आसतात दिवाळेक आसतात क्रिसमसाक आसतात न्यू इयराक आसतात आतां वचून पळयात ते हांवें बरोवन दवरलेले हांगा कटआउट लाया म्हणून लिहून काय दिवचो पडटा म्हाका दिसता हे फकाणां करची न्हय हे हो विशय फकाणार व्हरपाचो न्हय हो खूब विशय सिरियस आसा बाबडे जॉन लोबो प्रभू देसाय आमचो कानोळकार ह्या मंडळींनी हो उलोवप ना हेचेर आमी टेक्निकली आनी कोण उलोवंक शकना तेंच्या संकल्पनेनसून ही येदी मोठी जी वास्तू उबी रावल्ली तेंचें एक स्वप्न आसलें की हे एक GMCक संलग्न करून हॉस्पिटल उबें जातलें त्याच मनशान केन्ना चिंतूंक नासलें की 10 वर्सां नंतर आपल्याक त्याच हॉस्पिटलाच्या समोर रस्त्यार बसून ते धरणे धरपाक पडटा आज जेन्ना तुवें हॉस्पिटल कृती समिती गेले 4 दीस सतत हांगासर आंदोलन करता साखळी उपोशण करता गेली 2 वर्सां सतत ह्या नवीन वास्तूचो विशय तेंच्यांनी उखलून धरला तेचे पूर्ण श्रेय हे तुवें हॉस्पिटल कृती समितीक वयता सरान जेन्ना हांगासर येदो वेळ हे सगळे जेन्ना विशय सांगल्यात मांडल्यात परत एकदां सांगता तेच्या नंतर हांवें उलोवप कितपत योग्य हें म्हाका कळना पण हांगासर हो पूर्ण प्लॅटफॉर्म आसा हो तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचो तेच्या वेळी हें पॉलिटिसायज जावचें न्हू अनेक लोक हांगासर येवन तेचो पॉलिटिकल मायलेज घेवप तो वेगळो भाग त्याच्यामुळे कोणाचेर आरोप प्रति आरोप करप हो विशय हांगासर ना जर ते 2 वर्सांनी जावपाचें जर येदें व्हडलें हॉस्पिटल आसलें जाल्यार तें शक्य नासलें कारण ज्या वेळाचेर हेचें फावंडेशन स्टोन दवरला त्याच्या नेक्स्ट डे दिसा पासून आमी सरा बरोबर तेन्ना काम करताले म्हाका सरान ह्या विजिटींग कमिटीचो त्या वेळाचेर चेअरमॅन करून दवरलो आनी सरान जाल्यार ही टास्कार घेवची पडटली ह्या लोकांक म्हणून आनी एवरी विकेंडाक सर तेचो हें घेवप की थंय वचून पळया म्हणून आनी म्हाजें घर हॉस्पिटलाच्या कुशीक आसल्या कारणान हांवें कंपाउंडार उडकी मारली हांव तेवटेन पावतालो आनी त्या वेळाचेर म्हाका अजून याद जाता सरान सांगलें की 19 आमकां हे वास्तूचें उद्घाटन करपाक जाय म्हणून आनी तेच्या पयलीं ते सरान सांगलें की आमी जुने इमारतीचे CHCचे जेन्ना आमी रिफर्निश केला ते म्हाका दिसता तेच्या सारकी सुसज्ज आनी वास्तू म्हाका दिसता गोंयभरांत खंयचेच हॉस्पिटल नासलें आज जर तुमी हांगासून जर मातशे भितर वचून जर पळयशात 10 वर्सां पूर्ण जाल्या त्या गोश्टीक म्हाका दिसता 5 म्हयने काय 6 म्हयने जावन गेले 4 म्हयने जातले बहुतेक की हांगासरली कॅज्युलिटी जो सिलींग आसा पयलो फॉल सिलींग आसा तो कॉलेप्स जाला आनी ते थंयसरली कॅज्युलिटी उखल्ल्या आनी फिमेल वॉर्डान व्हरोन दवरल्या पावस सोंपलो आतां बालद्यो थंयच आसतल्यो तुमी पळयशात जाल्यार तो कोणाक दवरल्या खबर ना पण अजूनय सिस्टमीचे दोळे उडनात की बाबा ती आमी थंय शिफ्ट करप आनी महिलांक परत तो वॉर्ड उबो करून दिवप म्हणून अनेक गोश्टी सरान हांगासर कवर केले ह्या निमतान विशय जरी आमचो हॉस्पिटल आसलो जाल्यार सर उलयतना खाजनगुंडाचोय विशय उलयलो सरान म्हटलें की थंय आपण खंय बरोवन दवरूंक नासलें की तुमी ते दिवाळी किंवा इतर इव्हेंट करा म्हणून तशेंच सरान म्हाका दिसता म्हाका खात्री आसा जाल्यार सराक विचारया सरान हें लिहून दवरलेलें नासतलें की जी आसा हांगासर CHC तितून 70 तुमी बशी घेवन या म्हणून स्टाफांक घेवन आनी व्हरा म्हणून म्हाका दिसना सर हें तुमी उलयल्लें आसा जाल्यार हें उलोवप खूब सोंपें आसता पण आमचें जालां कशें आमी सिस्टम बदलल्या राजकारण एका वेगळ्या लेवलीचेर पावला जी लेवलूच ना त्या लेवलीच्या सकयल पावला आनी तेच्या हो जो रस्त्यार आमी जे बसल्यात ह्या रस्त्याचेर जर आमी पेडणे कोर्टा कडसून जर आगारड्या पर्यंत पळयत जाल्यार ह्या रस्त्या सारको दुसरो आनी रस्तो खंयचो नासलो तालुक्या भितर पण त्या रस्त्याची दशा पळयात तुमी त्या वेळाचेर आमी आमच्या फातर काळजार दवरून सराक म्हटलें की समोर एखाद्या ब्युटिफिकेशनाचें नितळ जाय जाय परिसर म्हणून हे समोर जे गाळे आसले ते सराक आमी रिक्वेस्ट करून ते सायडीक गेले रायटाक गेले की हॉस्पिटलाच्या समोर मातशी स्पेस बरी जाय म्हणून ते बरोवन दवरलेलें ते जालें तेची दशा पळया मातशे कॅमेरा फिरोवन तुमी पळया म्हणजे राजकारणाची लेवल जी खंय आसा ही दिसता हांगासर त्याच्या बाजूक पळयशात जाल्यार सुलभ शौचालय करून दवरलेले आसा
ते फक्त कोणाक तरी एका कॉन्ट्रॅक्टराक त्याचे काम दिल्ले आसतले, त्याचे बिलूय जावन गेले, पण त्याचे दार केन्ना उगडले ना, कारण भितर उदीकूच नासतले. ते तुम्ही हांगासर कॅमेरा फिरयत जाल्यार पळोवंक मेळटले. जे लेवल जे आयच्या राजकारणी आसा, ज्याचो विचार आसा, ते एकदम सारके सकयल्या हेचेर पावल्ले आसा. हांव परत एकदां सांगता, ह्या प्लॅटफॉर्मार हांव टिका करिना, पण ज्या पद्दतीन ही सरांची संकल्पना आसली की हांगासर एक मोठी वास्तू उबी जावन पेडण्यातल्या लोकांक किंवा पेडण्याच्या आजूबाजूच्या लोकांक हांगासर योग्य मेडिकल फॅसिलिटीज मेळच्यो, ह्यो आज पयल्यो जाल्यार पूर्ण रसातळाक मेळयल्यो आसात. हांव विनंती करता की आयज जी कृती समितीन मशाल मिरवणूक जी काडल्या, ते मशाल मिरवणुकीक सामान्य जनता फुडें सरपाक जाय आनी ताका सपोर्ट करपाक जाय आनी ती यशस्वी करपाक जाय. आनी हांव परत एकदां मागता तुमच्या समोरूच, कित्याक खूब वेळाचेर आमकां संवय आसा, मातशें एक आंदोलन केलें आनी त्याच्या मातशें आमकां कितें तरी आमीश दाखयलें, गाजर दाखयलो काय दुसरे दीस आमची प्रत्येक रॅली वयता जिखले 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 म्हणून, जे झोनिंगा वेळाचेर जाल्ले. हेच लोक असले विरोध करणारे परत त्याची रॅली काढली. सिमिलर काल आमी हरमला गेल्ले, मशाल मिरवणूक काडल्या, ते रिवर्स केले म्हटले, पण परत थंय अभिनंदन केले गेले. 27 नंतर ते सांगता, परत एकदा सांगता, हे डोंगर असले तशेंच उरतले, हो एक हरमलचो डोंगर ना. हांव सांगता, मोरजी आसात आगार मतदारसंघाच्या इतिहासात जे आता आमदार निवडून येयल्या, ह्या तुवें हॉस्पिटलाची काळजी खरोखरच आमच्या लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हांकां आसा. म्हणून आयज हांगा हे लोकां बरोबर आयज रस्त्यार उतरलेले आहात. हांव मागता सगळ्यां कडेन जे कृती समिती आनी सबंद पेडणे तालुक्यांतले जे नागरीक येयल्या त्यांचे अभिनंदन आणि कौतुक करचे, कारण त्यांच्या ह्या विचारधारान एक फुडले 25 ते 50 वर्साचे विचार करून त्यांच्यानी ही नवी वास्तू ही उभी केल्ली आसा. आणि खरोखरच आमकां ती वास्तू इतली गरजेची आसा हे त्यांच्या मनान ताका विचार एक खबर आसले कितें करपाक जाय आसलें ते. पण आयज पळोवपाक गेल्यार त्याच्या फाटल्यान म्हाका दिसता गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आमचे ते, पण आयज आमी पेडणे मांद्रे मतदारसंघाच्या ज्या जनतेन आयज तांकां जे आमी म्हणटात तशे आयज डिफीट जाले ते, हे हातून आमकां एक कितें उत्पन्न जाला कितें, म्हाका दिसता हे खंय तरी आमकां एक लॉस आसा. आयज जर ते स्वता जर थंय आमदार म्हणून आसलेले, आयज मंत्री म्हणून आसलेले जाल्यार आयज म्हाका दिसता हे हॉस्पिटल उबें आसतलें आसलें. हांव पॉलिटिकल विशय उलयना, कारण ही कृती समिती आसा पळय एक सादे कॉमन मनशांची. आयज जायते पॉलिटिशियन येतात हांगासर सपोर्ट करतात, हे मोठे आमचे, पण हे हॉस्पिटल कित्याक लागून आनी कोणाक लागून जाय हो जर विचार जर ह्या राजकारण्यांनी जर केल्लो, खास करून हांव ते थेट आरोप आरोग्य मंत्र्याचेर करता, विश्वजीत राणाचेर. 15 दीस पयलीं तो सांगता ते फूल लोडेड करचे, अपग्रेड करचे, मशिनरीज घालची. जो पर्यंत ते घालिना जाल्यार आपूण पेडणेकारांक न्याय कसो दिवं शकता. हांव बेश्टी तेंची थट्टा किंवा टिंगल करूं शकना. जाल्यार येता ते 8-4 दिसांनच ताका स्वप्न पडलें की भितर मशिनरीज घातल्यात, बाकीचे कितें इक्विपमेंट्स घातल्यात, स्टाफ घेतला तो. आनी जेन्ना हो आमचो आमदार जाका लोकांनी निवडून हाडला, म्हाका दिसता हो जो प्रश्न मांडटाना तेणी सिरियसली प्रश्न घालूंक जाय आसलो. ही फकाणां न्हू, चल यो रे हॉटेलार बसया रे, च्या पिवया रे, तुका कितें जाय रे, भाजी हाड रे, पाव मिरची न्हू. हे एक आरोग्याची गोष्ट आसा ही. हो सिरियस तेणी प्रश्न विचारपाक जाय आसलो. ताका फकण ज्या पद्दतीन तेणी प्रश्न केला त्याच पद्दतीन ताका उत्तर मेळिल्लें आसा. जाले 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता, मुख्यमंत्री कितें सांगता, हो जबाबदार मनीस आसा. हो एक गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री, जो हेडेड म्हणटा तसो, तो सांगता तूं बस रे, तुका कित्याक पडला ते, तो घालता न्हू. म्हणजे हे कितें रे, घालता कितें. आणि हो दुसरो सोमतो सांजचो बायट दिता आपली, 30 तारखेक इनॉग्रेशन जाता, म्हणजे आसा ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तूं त्या नव्या इमारतीन घालता. ही आमकां लज जाय. तुमकां जे आमी निवडून हाडटा पळय एक आमदार म्हणून, स्थानिक लोकांचे विचार करा तुम्ही. आयज नुकतेच पार्सेकर सरान सांगलें, जो खाजन गुंडो ब्युटिफिकेशन करपाक लागून तुम्ही आता जे लेखी सोदतात, हो आता आरोग्य मंत्री सांगता पळय, लेखी खंय बरयल्लें ना जीएमसी लिंक करपाक. अरे येदी मोठी जे हॉस्पिटल जे बांदला 100 बेडेड, जी प्रोविजन केल्ली आहा, तुका आनी लेखी जाय तेका. हे कितें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर करपाक दवरला, हो PSC करपाक दवरला हे. सो खरेंच हांव ह्या गोष्टीचो निषेध करता. पयलीं जो आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान जो वक्तव्य केल्लें आहा ते 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता. ज्या पद्दतीन जे हॉस्पिटल आसा त्या पद्दतीन जर ते 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता, पुन्हा एकदा सांगता आमी थंयसर हे कशेंच खपोवन घेवपाक ना. आणि जर हे ओपनिंग करपाक जे काही जे लिडर्स आसात
मांद्रे मतदारसंघातले तसेच पेडणे मतदारसंघातले हे जे जे कोण फुडें सरतले आमी त्यांच्या घरा मोर्चा हाडटले आणि हे ओपनिंग करपाक हांगा दिवचे ना करा म्हणून सरकार काय गांभीर्य दिसना आयज ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवच्या खातीर माजी मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे पार्सेकर सर आयिल्ले आसा, सगळे पेडणेकर आयिल्ले आसा आनी आयज सांजची मशाल मिरवणूकूय जावपाची आसा. म्हाका दिसता की सरकार फक्त बिझनस मायंडेड जाल्लें आसा. ज्या प्रकल्पासून पयसो, ज्या प्रकल्पासून संपत्ती कशी गोळा करची हाजेर चड भर दिल्लो आसा. पेडणेकार मागता की तांकां जी आरोग्या बाबतींत जी सुविधा आसा जाची तरतूद पार्सेकर सराच्या संकल्पनेन केल्लेली मुख्यमंत्री आसतना ती सुविधा आयज बहाल करची, खंयसरय तडजोड न करता. आयज आमी जर पळयलें जाल्यार इब्राहिमपूरच्यान जर हॉस्पिटलान जर वयचो पडटलो जाल्यार कासारवाडणे वयचो पडटा. कासारवाडण्याची परिस्थिती हाज्याकून पास्ट जाल्ली आसा. जर हे हॉस्पिटल GMC लिंक जर पेडणे तालुक्याक दिले जाल्यार इब्राहिमपूरच्या लोकांक, केरयेच्या लोकांक, सगळ्या लोकांक पेडणे तालुक्यांतल्याचो फायदो जातलो. सो म्हाका कळकळीची विनंती आनी आव्हान करचें दिसता ह्या सगळ्या पेडणेकारांक, भावा भयणांक, खरेंच जर तुमकां आरोग्याच्या बाबतींत गांभीर्य आसा आनी तुमकां वारंवार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान किंवा GMCन वचपाची गरज ना जाल्यार आयज ह्या आंदोलनाक तुमचें स्वताचें आंदोलन आसा, तुमच्या स्वताच्या आरोग्या खातीर हें आंदोलन आसा. ह्या आंदोलनाक मोठ्या संख्येन पाठबळ दिवचें आनी ह्या आंदोलनाक मोठ्या संख्येन तुमी सहभागी जावचे जेणे करून सरकाराक कळटलें की पेडणे तालुक्या खूब गांभीर्यान घेतलेलें आसा. थँक्यू. येस सर, थँक्यू. आनी म्हाका दिसता सगळ्यान इम्पॉर्टंट दीस आसा आयज, कारण हरमल गांवान आमी दाखोवन दिलें की मशाल यात्रा काडली थंयसर. गोंयभरच्या लोकांनी आमकां थंय जॉयन जाले, हजारा वयर थंय लोक जाले जॉयन. आनी सरकाराक थंयसर आमचे डिमांड्स आयकचे पडले. सरकाराक खंय तरी माघार घेवची पडली आनी तेंच्यांनी थंयसर माघार घेतली. सो तशेंच हांव एक्सपेक्ट करता की आयज सरकार म्हाका दिसता रावता की आमी मशाल कशी यात्रा काडटले जावं अशें कितें तरी स्टेप घेतले आनी मागीर आमी करतले म्हणून सरकार म्हाका दिसता वाट पळयता. मागता आतां आमच्या पेडणेकारां कडेन सगळ्यांनी आयज 5:30 हांगासर येवचें. ITI आसा तुवें थंयसर येवचें. सगळ्यांनी हांगासर येवपाची गरज आसा. तशेंच बाकीच्या गोंयच्या लोकां कडेन मागता की सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, हात जोडून रिक्वेस्ट करता, आयज मातशें आमच्या पेडणेकारां खातीर हांगासर तुवें मातशें आयज 5:30 सांजचे येयात, कारण हो सगळ्या आमच्या पेडणेकारांच्या हेल्थाचो इश्यू आसा. आमी मागता ते आमी कसली गोश्ट मागता हें सरकारान मातशें चिंतूंक जाय. आमी कसली मजेची गोश्ट मागिना. आमी मागता फक्त फूल फ्लॅज्ड हॉस्पिटल आमच्या पेडणेकारांच्या हेल्था खातीर, पेडणेकारांच्या आदाराक मागता. तुमी आतां हॉस्पिटल पेशंट जर खंयचो व्हरचो पडलो खंयसर जाल्यार तुमचे रस्ते तरी बरे आसात. रस्त्याचेर तुमच्या पाड पडला, तुमच्या PWD डिपार्टमेंटाचेरूय पाड पडला. सो हे व्हरतलो पेशंट समज हांगाच्यान जर GMCन जावं हांगाच्यान आजिलोन व्हरतलो जाल्यार ताका टायम कितलो वयता. तेज्या मदीं आतांच अशें कितलेशे जाणांनी सांगले अशे कितलेशे पेशंट आसात जे हांगासरल्यान थंय पावासर हॉस्पिटलान मरण पावल्ले आसा. सो मागता हेजे सरकारा कडेन जे 30 तारखेक कितें करता म्हणून सांगला पळय, हे फक्त लोकांक शांत करपाचो हो प्रयत्न आसा. फक्त तुमी आंदोलन बंद करा आनी मागीर आमी परत आपल्याक जाय ते करतले, हे फक्त हो आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हे जे आतां असेंब्ली सोंपली काय म्हाका दिसता परत आसले तशें ते आमकां इग्नोर करपाक लागतले. सो ताका लागून आयज सगळ्या लोकांनी हांगासर येवन दाखोवपाची गरज आसा की आमी सगळे एकठांय आसा आनी हो जो विशय आसा इतलो गंभीर विशय आसा तेजेर आमकां जाता तितल्या बेगीन तेजेर सोल्युशन जाय. कवडे पालयेकर, जिल्हा पंचायत सदस्य हरमल. असो हांगासर आमच्या तुझ्या हॉस्पिटला खातीर जो चेन हंगर स्ट्रायक सुरू आसा तो हंगर स्ट्रायक आमच्या हांगासर आमकां एक बऱ्यान बरें हॉस्पिटल मेळपाक जाय म्हणून हांगासर ह्या भावांनी सुरू केल्लो आसा आमच्या पेडण्याच्या. आणि हे हॉस्पिटल आमचे पार्सेकर सर ज्या टायमार CM आसले तेंच्यांनी ही बिल्डींग उबी केल्ली आणि गेली कित्येक वर्सां जाली ही बिल्डींग तशीच उबी आसा. तेचेर कोणी कसलो डिसिजनूय घेवंक ना तेचेर कसले इम्प्रूवमेंट करूंक. आयज जर आमच्या पेडण्यान खंय तरी एक व्हडलो एक्सिडंट जाता किंवा जर कोणाक अटॅक येता किंवा एखादी महिला प्रेग्नंट बायल जिका एमर्जन्सी ऑपरेट करची पडटा जाल्यार आमकां हांगासून GMCन धाडटा. आणि बरेचसे असे पेशंट आसात जे GMCन वयता वयता वाटेकूच ते मरण पावतात. सो ही हलगर्जीपणां आमच्या पेडणेकारांच्या बाबतींत जावपाक जायना. ताका लागून सरकार कडेन मागता हे हॉस्पिटल बेगिनात बेगीन आमच्या GMC हॉस्पिटलाक लिंक करून त्या हॉस्पिटलान ज्यो बरे फॅसिलिटीज आसात प्लस डॉक्टर ते सगळे आमकां हांगासर प्रोवायड करून दिवपाचे जेणे करून आमचे पेडणेकार भाव सगळे हांगासर आमच्या हेतूयान ह्या हॉस्पिटलान आपली जी ट्रिटमेंट आसा ती लागींच्या लागीं करून घेवंक शकता. दुसरें म्हटल्यार जी आमची
सॅटेलायट जी याची सुविधा जी हें आसा आमची OPDची ती म्हाका दिसता सगळ्याक आसा, पूण आमच्या पेडण्यान ती सुविधा उपलब्ध ना. आयज साखळे वाळपय त्या सायडीक घराघरांनी वचून डॉक्टर ट्रिटमेंट दितात, जे खास करून जे आमचे ज्येष्ठ नागरीक असतात किंवा जे असे पेशंट जे हॉस्पिटला पर्यंत ट्रॅव्हल करू शकना त्या पेशंटांची ट्रिटमेंट ते डॉक्टर घराघरांनी वचून करतात. सो ती सुद्दां सुविधा आमकां ह्या सगळ्या बरोबर म्हाका दिसता सरकारान प्रोवायड करून दिवपाची अशी म्हाजी सरकारा कडेन मागणी आसा. आणि हो जो स्ट्रायक आसा तो आमच्या ह्या 4 भावां खातीर न्हू, हे हॉस्पिटल आसा ते फूल आमच्या पेडणेकारां खातीर जावन आसा. सो मागता आमच्या सगळ्या पेडणेकारांनी आयज हांगा येवपाची गरज आसा. आणि जेन्ना जेन्ना हे आमचे भाव खंय तरी पेडण्याचे अन्याय विरुद्ध खंय तरी आवाज उठयतले त्या टायमार प्रत्येक टायमार हांव तेंच्या बरोबर सतत आसतलें. आणि आयची सांजची मशाल मिरवणूक आसा, त्या मशाल मिरवणुकेक सगळ्यांनी आपलो पेडणेकारांनी सहभाग दिवचो. समितीचे आज 5वो दीस आंदोलनाचो आणि हे पेडणेकाराचे दुर्दैव्य आरोग्या खातीर आमकां रस्त्यार बसचें पडटा. आणि सांगचें म्हटल्यार आयज जो पेडण्यार जो अन्याय वेळोवेळी जाता आणि जो पेडणेकारां वांगडा खेळटा त्याचं अस्तित्व कायमचें सोंपलेलें आसा, हें सांगपाची गरज ना. आणि डेमोक्रेसीचो चवथो पिलर म्हणटात तुमी पत्रकार, आणि ते पत्रकार सुद्दां ह्या आंदोलनाक सहभागी झाल्यात. आणि सध्या पेडण्याचे युवक जे आमी स्वाभिमान आनी आमचो अभिमान म्हणटा, पेडणेकार खरेंच स्वाभिमानी आमी म्हणटा, जाल्यार आयज 5 पारशा आपल्या ITA कडेन ते स्वाभिमान आनी अभिमान आहात, जाल्यार आमच्या युवकांक आयज भायर सरची गरज आहा. ह्यो कसलो भाग तर खंयचे एक इव्हेंट करपाक सरकारा कडेन पयशे आसात, इव्हेंट आयज बरे तरेन जाता, ती खंयचे इव्हेंट जाता सोबचें ना सांगपाक, पूण इव्हेंटाक पयशे आसात. पूण आमी हे मागणी करता की हे 100 बेडेड जे हॉस्पिटल आसा JMC लिंक, ती आमची मागणी आतां आमचे पयलींचे माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हेंच्यांनी हे पायाभरणी घालून हे येदे व्हडले उभारणी केली, पूण एक 8 वर्सां लागता चालू करपाक. पेडणेकार आमी आंधळे मोने हे गृहीत धरलेले आहात. आंधळे आनी काय भेरे आसात ते आमकां आयज दाखोवचे पडटले 5 की जेन्ना ही मशाल यात्रा सुरू जातली आणि त्याची जाहीर सभेक रुपांतर जातले तेव्हा हे दाखोवचे पडटली भेरे आसात पेडणेकार काय आंधळे आसात काय उलोवंक शकतात पेडणेकार हे आमच्या हक्का खातीर, हे आमकां आयज सांजचे दाखोवचे पडटले. दुसरी गजाल, आयज आमकां हे विधानसभेन खेळ खेळ्ळो दिसता. आयज ह्या विश्वजीत राण्याक तो फक्त आमी एक 2-3च हे बांदतात दोरे, आणि तो राखये बांदल्या बरोबर हातभर दोरे बांदता. आमी पेडणेकारच्या तकलेक बांदतलो ते दोरे. आमचे कडेन खेळा नाका तो पेडणेकारा कडेन. आमी पेडणेकाराच्यो न्हू, शांत जाल्यार शांत आसतो, नाजाल्यार तकलेक सुद्दां ते दोरे बांदपाक आमी फाटीं फुडें पोवचे ना. आणि जो आमच्या पेडणेकारांचेर खेळ्ळा तेंचो अस्तित्व जावंक ना. आयज तुमकां एकच सांगूंचे दिसता आमच्या युवकांक, तुमी आयज मशाल जी हातीन घेया आणि ह्या आंदोलन आमी ह्या हॉस्पिटलाक 8 दिसांनी 8 ना ते 15 दिसांनी म्हाजी ह्या हॉस्पिटलांत पावतात, कोणाक ना कोणाक घेवन येता. आणि थोडे बरे जावनय घरा वयतात, थोडे वाटेक मरतात. मरण पावल्या उपरांत कोणय म्हणटा जेव्हा तो कसो आसा, तर जालो डेथ जालो तेन्ना घरा कडसून परत फोन सुरू जातले बॉडी केन्ना हाडटले, म्हणजे रोखडीच त्याची बॉडी रुपांतर जाता मनशाचें. म्हणजे मनीस पळय एका बरो आसलेलो 5 मिनटान म्हणटा बॉडी जाता ती केन्ना हाडटले. म्हणजे हे आमचं दुर्दैव्य. 8 वर्सां आमी सोशीत येयलेले, वाटेक मरण जायते लोकांचे जाल्लेले आहा. आणि आयज दुख्ख दिसता की आमचे हे 2 आमदार तालुक्याचे गजाली सांगतात, तालुको तालुको तालुको. अरे तालुको घेतला जाल्यार हे तुवें खंयतूर येता, तालुक्यान येना काय, खंय येता हे तालुक्यान, खंयच्या तालुक्यान येता ते आमकां सांग. काय आमी त्या महाराष्ट्रान आसा आणि हांगा बसोन आमकां तुमचे कडेन भीक मागची पडटा. आयज आमच्या ज्येष्ठ नागरिकांक सांगले की आमरण उपोशण बसतले, आमी तेव्हा आमरणान उपोशण हांगा बसचें पडलें जाल्यार कट्टे घेवन बसतले आनी भीक मागतले. तुजेर आशिल्ले पळय सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार जशें दिपकान आत्तां सांगले की आयज गोंय राज्याचो माजी मुख्यमंत्री ज्याच्या म्हणटा तशें कल्पक वृत्तींतल्यान पेडणे तालुक्याचो सर्वांगीण विकासाक 2012 ते 2017 ह्या 5 वर्साच्या कालावधीन चालना मेळ्ळी. त्या माजी मुख्यमंत्र्याक आनी एक टायम म्हणटात तसो भारतीय जनता पक्षाचे जे 4 आधारस्तंभ म्हणटात तशे आमचो पार्सेकर सर, श्रीपाद भाऊ पर्रीकर,
हे म्हणजे हे लोक असताना हेंच्यांनी हे सगळें केलें आनी आयज ही खरोखरच गोंयच्या इतिहासान हो आयचो काळो दीस आसा. कित्याक काळो दीस आसा आनी हो आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या दोतोर प्रमोद सावंताच्या राजकारणांतलो काळो दीस हांव म्हणटलो. कित्याक तर आयज एका गोंयच्या ज्येश्ठ नेत्याक माजी मुख्यमंत्र्याक आयज हांगासर लोकां बरोबर हांगा उपोशणांक बसचें पडलें. ही खरोखरच लांछनास्पद गोश्ट आसा आनी हेचो जाहीरपणान ह्या सरकाराचो निशेध जावपाक जाय. आयज जशें सरान सांगलें, सरान जास्तीत जास्त गोश्टी आपल्या जे कितें मोजके तेंच्यांनी विशय मांडले तातूंतल्यान सांगले. पण ह्या आंदोलनाक जर खरो जर न्याय जर मेळटलो जाल्यार एक प्रामुख्यान एक पयली मागणी आसपाक जाय की आमी आतां जशें जीएमसी लिंक्ड म्हणटा. जीएमसी लिंक्ड म्हणजे कितें? एक म्हटल्यार सगळ्यात पयली प्रायमा फेसिया पयल्या स्तराचेर जी हॉस्पिटलान त्या रिक्रुटमेंट जातली, ज्या नूतन इमारतीन एक हॉस्पिटल म्हणून जी रिक्रुटमेंट जातली ती संपूर्ण रिक्रुटमेंट ही जीएमसीच्या माध्यमांतल्यान जावपाक जाय, नॉट डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थाच्या माध्यमांतल्यान किंवा पब्लीक हेल्थाच्या माध्यमांतल्यान. जीएमसी जेचे म्हणजे डीन आसूं, सुप्रिटेंडंट आसूं, जो हेल्थ मिनिस्टर आसा, जी आयज रिक्रुटमेंट हो जीएमसीची ही वेगळी रिक्रुटमेंट जाता. जीएमसीचो स्टाफ हो वेगळो स्टाफ आसता. त्या स्टाफाक बाकीच्या हॉस्पिटलांनी ट्रान्सफरी तेंच्या जायनात. सो ही गोश्ट पयली जावपाक जाय आनी हे राजकारण करपाचो विशय ना. हो आरोग्याच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचो विशय आसा आनी ताका लागून जी कृती समिती पेडणे तालुक्यान जी तुये हॉस्पिटल कृती समिती जी स्थापन केल्या, ती हॉस्पिटल कृती समितीचे डेलिगेशन म्हणटात तशें जो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा, आरोग्य मंत्री आसा, स्थानीक दोनय आमदार, झेडपी आनी जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तेंच्या बरोबर सामुहीक रित्या जो पर्यंत बैठक जायना, जो पर्यंत सगळे विशय क्लियर जायनात, तो पर्यंत ह्या हॉस्पिटलाचें इनॉग्रेशन करूंक दिवप ना. आनी जर ह्या हॉस्पिटलाचे आमची जर सामुहीक बैठक जावच्या पयलीं जर करपाक जर दिले जाल्यार आयज जी मोपा एअरपोर्टाची आनी आयुष हॉस्पिटलाची परिस्थिती पेडणेकारांचेर जाल्लेली आसा ती सिमिलर परिस्थिती ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतींत जातली. जीएमसीक लिंक करप, जीएमसींतली फॅसिलिटी हांगासर दिवप, हे कितें म्हणजे सोम्या गोम्याचें काम ना. तेका म्हणटा तसो प्रचंड प्रमाणात म्हणटा तशी त्या लेवलची मेंटॅलिटी जाय. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आनी आरोग्य मंत्र्यान तुये हॉस्पिटल कृती समिती बरोबर आयज सामुहीक रित्या बैठक पयली हेंच्यांनी घेवपाक जाय. कित्याक वेरियस डिपार्टमेंट आसतात की आमी लिंक म्हटल्यार आयज कॅज्युअलिटी गोंयान आमी जर पळयले जाल्यार जीएमसी हॉस्पिटल जर सादारणता सोडलें जाल्यार एका हॉस्पिटलान म्हणटात तशी कॅज्युअलिटी जी आसता पळय न्हू, एमर्जन्सी सर्वीस जेन्ना पेशंट पयलीं जेन्ना वयता हॉस्पिटलांत तेन्ना ताका कॅज्युअलिटीन व्हरता, तेन्ना ताका ज्या प्रकारची ट्रिटमेंट मेळपाक जाय त्या बाबतींत आमी खूब फाटीं आसा आनी हें आमी मान्य करपाक जाय. आनी जेन्ना आमी आयज आमचो सरकार करोड आनी रुपयाचो म्हणटात तसो बजेट प्रोविजन्स करतात, 30,000 कोटीचे हे बजेटाचे बॅगो दाखयतात, फोटो सेशन करतात, दुसरे दिसा सगळ्या वर्तमानपत्राचेर फ्रंट पेजीचेर म्हणजे मोठो कितें तरी 30,000 कोटीची बॅग घेवन येयला तशें दाखयता. सो आयज तुमच्या कडेन हे हॉस्पिटल सादें जायना कमिशन करपाक, ही लांछनास्पद गोश्ट आसा, निर्लज्जपणा आसा ती. आनी आयज हेंच्यांनी फक्त म्हणटात तशें स्वताचे गोश्टींक हेंच्यांनी चालना दिल्लेली आसा. आयज सामान्य नागरिकांक आयज सरकार पातळीचेर आरोग्याच्या दृश्टीन हे सरकार फॅसिलिटी दिवपाक सपशेलपणान अपयशी ठरलेले आसा. आयज आमी कितलेशेच लोकांक प्रत्येकाच्या घरान उदाहरण आसा की मेडिकलान गेल्या उपरांत कितें परिस्थिती जाता ती जीएमसीन गेल्याच्या नंतर. सो आयज आमचे लोक तेच मागतात की जी बिल्डींग ऑलरेडी रेडी आसा, ज्या बिल्डिंगे खातीर जीएमसीचे एक 50 वयर सिटी, ज्या MBBS सिटी मेळ्ळे, ज्या हॉस्पिटला खातीर जे रुरल एरियन हॉस्पिटल जाय म्हणून, सो ते हेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन कमिशन करपाचें आनी हांगासर दोशारोप कोणाक करपाची कांयच कोणाक इच्छाय बी ना. कित्याक प्रत्येक मनीस आपल्या कुवती प्रमाणे करतलो, आपल्या अकले प्रमाणे करतलो.
पार्सेकर सरान कुवत आसलेली म्हणून तेणी हे विजनरी प्रोजेक्ट हाडले. जेका कुवत ना पळय तो फक्त कितें तरी फळां मेळ्ळी का ती चाखपाक म्हणटा तो खंय ना खंय तरी उपस्थित रावतलो आनी ही फळां आपण हाडली म्हणून दाखयतलो. सो तेजेर खूब विशय उलो येता. पण ह्या विशयाचेर म्हणटा तशें आयज गोंय सरकारान गोंयान सरकारच ना. कित्याक हांव आतां ऑब्जर्व करता गेले 5 दीस पेडण्यांतले नागरीक हांगासर उपोशणाक बसले. सरकारान मुख्यमंत्र्यान एक आपलो डेलिगेशन म्हणून कोण तरी एक ऑफिसर हांगासर धाडप ही खरोखरच गरज आसलेली. अशे गोश्टी घडटात कित्याक हो व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू आसा. ते सुद्दां सरकार करूं शकलो ना. म्हणजे सरकार आयज खंयच्या लेवलचेर विचार करता. म्हणजे जी अमाप संपत्ती जी प्रत्येकान जी गोळा करून जी दवरल्या तातूंत आयज सामान्य नागरिकाचे कोणाक कितेंच पडलेलें ना. आनी ताका लागून आयज हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान जी सांजची मशाल मिरवणूक जातली तातूंतय संपूर्ण पेडणे तालुक्यांतल्या प्रत्येक नागरिकान हो आमच्या भविश्याचो विशय आसा. ताका लागून तातूंत पार्टिसिपेट जावप ही नितांत काळाची गरज आसा. आनी त्याच्या फुडें वचान जो पर्यंत हांव रिपीट करता आनी सोंपयता की जो पर्यंत तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचे डेलिगेशना बरोबर टुगेदर आज पर्यंत आरोग्य मंत्री आणि मुख्यमंत्री हे एकठांय बसून जो पर्यंत आमच्या लोकां बरोबर बसना तातूंत तूं मगे ह्या आमदारांक घेव दोनय झेडपींक घेव इतर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक घेव पण तेतून बसून संपूर्ण ह्या हॉस्पिटलाचो कमिशन करच्या बाबतीन रोडमॅप जो पर्यंत तूं विस्तृत प्रमाणात क्लियर करना. कित्याक GMC लिंक जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक डिपार्टमेंट तूं खंयचेय डिपार्टमेंट घेव गायनेक घेव म्हणटात तशें कार्डिओ घेव खंयचेय डिपार्टमेंट घेव त्या डिपार्टमेंटान एक डिपार्टमेंट जर तूं कमिशन करतलो जाल्यार तुका ना म्हटलें तरी 10 ते 12-15 डॉक्टरांची तुका वेवस्था करची पडटा. HODच्या पोतान म्हणटा तसो ज्युनियर रेजिडंट डॉक्टरा पर्यंत. सो हे सगळो रोडमॅप जो पर्यंत हो मुख्यमंत्री आमच्या फुड्यान आमच्या लोकांच्या कृती समितीच्या फुड्यान दवरिना तो पर्यंत हेंच्यार विश्वास दवरून हें हॉस्पिटल कमिशन करूंक दिवप म्हणजे आमी आमच्या पांयाचेर गुणो घालून घेतले असो तेचो अर्थ जातलो. सो ताका लागून जो पर्यंत ही बैठक जायना तो पर्यंत हेंकां हें कमिशन करूंक दिवप ना.